नमस्कार. ते बरो दीस दिवं म्हजे गोंयकार भाव भयणीनो. आयज आमी चिंतला एक क्लास कोंकणीन करुया. हो वेळ तुका पिडीचो भायर वचोंक इतलो चान्स ना कोण गोंयांत रावता ती. आनी जो कोणाक कोंकणीन योगा क्लास करपाची उमेद आहा तांकां ही क्लास बरी लागतली. ही क्लास कोण सारकेच योगा सुरू करतात त्या लोकांक. तरी तुमकां कोणाक ही क्लास कठीण लागता तुमच्यान जाता तें करूं येता. ही क्लास चड लांब आसची ना आनी सारकी सरळ. इंडियेन आमकां योगाचें कांय बरें देणें दिलां. हांव उमेद करतां की ही क्लास करून तुमकां मनाक शांती मेळटली, आंगाक घोटाय मेळटली. तर आमी करुया सुरू. तुमी पळयलां आसतलें की हांगा 2 ब्लॉक आहा, बेल्ट आहा आनी चादर आहा. ओके. तुमच्या लागीं कांय ना जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना. तुमच्यान हें नासतना पासून करूं येता. नाजाल्यार भितर वचून चादर हाडात आनी बूक हाडात आनी शॉल हाडात, बेल्ट हाडात आनी तुमच्यान तें यूज करूं येता. पूण आयज आमी यूज करचे ना उजार करचे ना. पूण हांवें तरी पूण दवरलां हें हांगा तुमकां दाखोवंक की हें तुमच्यान कोण आतां स्टार्ट करता योगा तांकां हें हेल्पफूल जातलें म्हणून. तर आतां आमी ब्लँकेट घेवया आनी आमी ह्या ब्लँकेटार बसोया. तुमकां हें ब्लँकेट मातशें खाला लागता जाल्यार तुमच्यान हे ब्लॉक आहात ते दवरूं येता ताचेर. ब्लँकेटार बस आनी तुजे पांय जाता थंय फोल्ड करात. एकदम कम्फर्टेबल आसूंक जाय. बरें. फाट एकदम सारकी उबी आनी हात तुमचे हांगा घुटण्यार दवरात. दोळे बंद कर आनी थोडो वगत फकत तुजो सांस भितर येता भायर वता तो पळयात की तुमचो सांस आतां भितर येता आनी भायर वता. पळयात की नाकांतल्यान भितर आमच्या लंग्सांत भितर सरता तो सांस. लंग्सांतल्यान भायर वता तो सांस. नाकांतल्यान भितर वता सांस आमच्या लंग्सांत. लंग्सांतल्यान सांस भायर वता. चिंतना येत जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना. चिंतना येत जाल्यार ती चिंतना येवं दी. तुमी फोकस करात. आमचें एटेन्शन आसूंक जाय आमच्या सांस पळोवंक. कोण सांस येता भितर येता तो सांस पळयात, भायर वता तो सांस. चिंतना आसूं दी. चिंतना सदांच आसात. पूण आतां आमी सांस पळोवंक लागले म्हणटच आतां आमचें तें अवेरनस येता की हे चिंतना इतली आहात सायबा. आसूं दी ती चिंतना. सांस पळोवन सुशेगाद ती चिंतना उणी जातात. तांकां इतलें एटेन्शन मेळना. एटेन्शन फकत सांसाचेर. सांस भितर आयलो
सांस भायर गेलो. सांस भितर आयलो. सांस भायर आयलो. आनी फकत थोडो वेळ आनी गुडेक पांय आनी फाट दुखोंक लागतली आनी आनी सारकें डिफिकल्ट जातलें मातशें थंय बसोंक. नो प्रॉब्लम. पोत्तून येयात. सांस पळोवंक पोत्तून सांसाचेर पोत्तून ध्यान दी. थोड्या वेळान स्लोली इजी जातलें. स्लोली आनी सुबेज सांस पळयता तितलो मनाक शांती मेवतली. पासत सांसाचेर एटेंशन दिवपाचें एकदम इम्पॉर्टंट. सांस पळय भितर येता, भायर वेता. भितर येता, भायर वेता. मागीर स्लोली दोळे उक्ते करात. आनी आतां आमी मातशें फाटीक कितें इल्लें स्ट्रेचींग करया. फाटीक इल्लें स्ट्रेचींग करया. तुजे हात आहा ते सायडीक घे आनी वयर काड. ओके. पाम टू द सिलींग. वयर काडात आनी मागीर सांस सोडटा दाय वाटेक टर्न करात. आनी टर्न करून दाया बुजाच्या वयर पळय. तुजी गोमटी, तुजी फाट, तुजें वयलें बूज, गोमटी सगळ्याक आमची ती रिडकी हड्डी आहा ती सारकी एकदम स्क्वीज जातली. सांस बरो घे. थोडी कठिनाय जाता. ट्विस्ट करता थोडी कठिनाय जाता सांस घेवंक. नो प्रॉब्लम. मातशें आनी सुबेज एफर्ट कर सांस घेवंक. सांसाचेर ध्यान आहा तो सोडिनाका. सांसाचेर ध्यान आहा तो सारको दवरात सांसाचो ध्यान. आनी मागीर सांस भितर घे आनी पोत्तून यो. आमी आतां उजव्या वाटेन टर्न करया. आनी सांस सोडटा उजव्या वाटेन टर्न कर. उजव्या शोल्डराच्या वयर पळय. तुजी सकयली फाट, तुजें बूज, तुजी गोमटी सारकी आख्या आंगाक, आख्या फाटीक सारकी स्क्वीज. आनी मागीर सांस भितर घे आनी परत यो. आतां आमी शोल्डराक कितें करया. आमची बुजां आहात तीं केन्ना केन्ना सारकीं दुखोंक लागता. कंप्युटराचेर, फोनाचेर काम करता ताजेर. म्हणटच आमी शोल्डराक एकदम कितें दोन एकदम सिंपल एक्सरसायजी करया. हात तुजो फुडें घे आनी वयर काड आनी वत सायडीच्यान हाड आनी एल्बो आहा ते एल्बोक फाटीक मातसो बोड आनी हो तुजो हात आहा तो फाटीक टच कर आनी सुशेगाद ओड. आंग आख्खें उबें आसूंक जाय. ओके. हो योगा करिनाकाय. सारकें उबो बस. तुका आनी हायट जाय जाल्यार आनी हायट यूज कर. आनी कितें दुसरीं चिंतना आहात आख्या दिसाची, फाल्यांची ती सोडून घाल. ती फाल्यां पळोवया कितें जाता तें.
आमच्या गोंयांत आमी फाल्यांचें चडशीं चिंतात सारकें आयचें चिंतात रिलॅक्स आहा आनी मागीर सांस सोड आनी हात पोत्तून काड आनी मागीर वो दावो हात वयर काड आनी शोल्डरा लागीं हाड आनी रायट हँड उजवा हाताचो एल्बोक हाड आनी सुशेगाद फाटीं ओड चड ओडी नाकाय बरें इंजरी जातली इंजरी सारकी भयंकर इंजरीक चान्स दिनाकाय एकदम स्लोली स्लोली सुशेगाद तुका फिलींग जातलें हो मसल ओडटा तो फिलींग जातलें वो आमचे शोल्डर आहा ते शोल्डराक फिलींग जातलें कितें एकदम टायट आहा मसल ते रिलीज जातलें आनी मागीर सांस सोड आनी हात पोत्तून घे आतां आमी आख्खो आमचो हात आहा तो लेफ्ट आनी रायट एकदम स्ट्रेच करुया बरें हात सायडीक काड पयलीं आमी हे स्ट्रेच करुया आमचे फिंगर पळय अहे आनी मागीर आमी हात पोत्तून हाडटले आनी मागीर फिंगर अहे घालतले आनी स्ट्रेच करतले तुजे हात सायडीच्यान वयर काड आनी शिफ्ट कर आनी स्ट्रेच कर आनी गोमटी एकदम उबी दवर गोमटी सुशेगाद आसूं दी आनी चड ओडी नाकाय बरें सुशेगाद ओडीत राव आख्खें आंग सारकें वयर पासून येता सगळें स्ट्रेच जाता फ्रॉम हीप शोल्डर रिस्ट सगळें स्ट्रेच जाता सांस घेत राव योगा करतना स्ट्रेस आसूंक फावना सुशेगाद हांगाचो टायम चिंतनाचो टायम न्ही चिंतना चिंतना सोडून घालया हांगाचेर आमचो ध्यान दी हांगाची गोठाय एकदम इम्पॉर्टंट सांस घेत राव आनी मागीर हात परत हाड हात आमच्या पांयार दवर दोळे बंद कर आनी थोडो वेळ घे फकत फिलींग आमची गोमटी आहा आमचो शोल्डर आमचे बूज आहा फाट आहा खंय दिसता आमकां इतलें स्ट्रेचींग केल्या उपरांत बरें दिसता छाती बरी दिसता कितें थंय एकदम टायट आसलें तें आतां ढील जालां रिलीज जालां आनी इन्जॉय कर तें फिलींग आमी आंगाक कितें देणे दिलें म्हणटच आंग आमकां पोत्तून सांगता की बरें दिसलें बरें केलें तुवें तें आमी इन्जॉय करूंक जाय बरें आतां आमी पोत्तून स्ट्रेच करुया आतां हात तुजो आहा जाल्यार अहो घे पयलो आहलो जाल्यार अहो घे विसरलोय जाल्यार कांय प्रॉब्लम ना बेश्टो अहो कर आनी बॅक ओके सांस घे आनी हात स्ट्रेच कर आनी बरो सांस घेत राव आमची रिडकी हड्डी आहा ती सारकी बरी उंच उखलोन दी सारकी जड उखली नाकाय सुशेगाद उखलीत राव पूण उखलोन दी एग्रेसिवली उखली नाकाय पूण उखल डोंट फॉरगेट टू स्मायल दवर तोंडार सांस भितर सांस भायर अटेंशन सांसाचेर दवर आनी मागीर सांस सोड आनी हात परत हाड पांयाचेर हात दवर आनी खंय फिलींग जाता आमकां आमचो शोल्डर आमचे बूज आहा ते आमची गोमटी आहा ती
फाट, छाती, बरें. आतां आमी उठया आनी आंगाक आनी दुसरी कितें मुवमेंटाची एक्सरसायज करया. ते ह्या एक्सरसायजीन आमी फ्लेक्सिबिलिटी हाडटा आमच्या आख्ख्या आंगाक. बरें. हो तुजो हात आहा तो शोल्डरा सोकला दवर आनी हें तुजें दोपर आहा तें आमचे हिप्सा हिप्सा सोकला दवर. आनी मागीर सांस सोडटाना आख्खी फाट बागाय आनी सांस भितर घेताना स्ट्रेच कर. सांस सोडटाना बागाय, सांस भितर घेताना स्ट्रेच कर. 10 पावटी. बरें. आनी आख्खें आंग आमचें आख्खें वयलें आंग आहा तें आवर ट्रंक म्हणटात आमी इंग्लिशीन तें आमचें आख्खें ट्रंक टोर्सो तें आख्खें फील कर. आख्खें आंग, फाट, कमर, गोमटी, छाती, पोट, सगळे मसल, बुजां, आमचे हिप्स आहा ते सगळे थंयसर मुवमेंट जाता आनी सगळे थंयसर सर्क्युलेशन जाता आमकां थंय आख्ख्या आंगाक. मागीर सांस सोड आनी रिलॅक्स जा. आतां कितें करया पोत्तून आमी इल्ली फाटीक आनी आमच्या शोल्डराक आनी इल्लें स्ट्रेचींग आनी इल्ली एक्सरसायज करया. केन्ना केन्ना हांवें सांगलां केन्ना शोल्डर एकदम स्टीफ जाता आमी कामाक लागोन आनी चड चान्स मेळना आमकां शोल्डर स्ट्रेच करूंक, फाट एकदम स्टीफ जाता बसोन बसत आमकां इल्ली मातशी स्ट्रेचींग करूंक इल्लें मातशें रिलीज करूंक एकदम बरें. म्हणटच तुजें तें आतां हें हाड आहा तें हाका म्हणटात फिमर बोन. ओके. हें सारकें उबें दवरात आनी फुडें वचोंक दिनाका आनी फाटीं वचोंक दिनाका. हें सारकें 90 डिग्रीज आसूंक जाय. बरें. आनी हात तुजो तकले वयर व्हर आनी पयलें तुजी ती फाट आहा ती देंवोन दी सारकी सोकला. मागीर तुजो शोल्डर देंवोन दी सोकला आनी सुशेगाद तुजी फाट आनी शोल्डर स्लोली स्लोली देंवोन दी. एम तुज्या ती चीन आहा ती टच करूंक, तुजें ती छाती आहा ती टच करूंक, पूण फोर्स करिनाका. सुशेगाद येतली ती आनी गरज ना ती इतली सोकला वचोंक. तुजी हांगा आहाय जाल्यार ती ओके आहा. पूण आसा की स्टार्टिंगान म्हणलां की आमच्यान ब्लॉक हाडी येता. ब्लॉक नाजाल्यार चादर आहा तें ब्लँकेट आहा तें यूज करी येता. आतां तुका हांवें फिलींग जाता तूं चड सोकला वचोंक जायना, शोल्डर तुजें स्टीफ आहा, तुजें हो राव येता. आतां तो जिमान वेताय आनी
वेट्स कोत्ता आनी तुजी शोल्डर बी एकदम टायट जाल्या जाल्यार तुज्यान हो राव येता. बेनिफीट जायतो हातूंय बेनिफीट आहा. तुजें आज स्ट्रेच करीत जाल्यार आनी सुबेज बेनिफीट. आनी राव थंय तकली मॅटार सुशेगाद रेस्ट कर. घुमटी सुशेगाद रेस्ट कर. बरें मागीर सांस भितर घे आनी स्लोली स्लोली पोत्तून यात. आतां ही एक एक्सरसायज करुया. ही मातशी चॅलेंज. ओके, हाका म्हणटा अधोमुख श्वानासन. श्वान म्हणजे सुणें, डॉग, आनी अधो म्हणजे डावनवर्ड आनी मुख म्हणजे तोंड. ओके, संस्कृतान. म्हणटच आमी हें एक्सरसायज थोड्यांक मातशी डिफिकल्ट जातली. आतां कोण रेगुलरली करतात तांकां सारकी इजी आसतली. हात तुजो शोल्डरा सकला दवर. तुजी बोटां आहा तीं पांयाचीं बोटां तीं भितर खंय हाड आनी पांय उखल आनी लोट फाटी आनी लोट फाटी आनी लोट फाटी आनी लोट फाटी. आगे फाट आहा ती तुजी स्ट्रेच जावंक जाय. आतां तूं पांय उबे करशी आनी तुजी फाट खंय पावली जाल्यार कांय बेनिफीट ना. पांय मातशे बेंडूच दवर स्टार्टिंगाक. हांव पासून स्टार्टिंगाक म्हणजे हें स्ट्रेच जायसर हांव म्हजे पांय बेंड दवरता. कित्याक म्हाका धांवपाची संवय आहा न्ही, केन्ना केन्ना हे टायट जातात फाटल्यान. म्हणटच हांव बेंड दवरता आनी स्ट्रेच कर आनी स्ट्रेच कर. आखी फाट स्ट्रेच जाली, सगळें स्ट्रेच जाली. भियेनाकाय, कांय जायना. आंग एकदम घट आमचें. स्ट्रेच थोडोच वेळ स्ट्रेच केल्यार कांय जावपाचें ना. इन्जॉय कर. सांस बरो घे. आंग तुजें एकदम खोशी आसतलें. आयज फाल्यां मातशें पेन पासून आयल्यार आंगाक नो प्रॉब्लम. आनी मागीर सांस सोड आनी सकला घे. आयज तुका हांवें प्रॉमीस दिलें ही क्लास एकदम सिंपल आसतली म्हणून. म्हणटच ही क्लास हांवें सिंपल दवरल्या. आतां आमी फाटीं रेस्ट करुया आनी इन्जॉय. फाटीं रेस्ट करून फकत पोत्तून सांसाचेर आमचो ध्यान एकदम सांसाचेर. आनी एकदम इम्पॉर्टंट सांसाचेर पोत्तून ध्यान हाडात. तुमी भायर वेता तेन्ना सांसाचेर ध्यान हाड. सांसाचेर ध्यान हाड. इतलें डिस्ट्रॅक्शन जाता, मन एकदम चलता. सांसाचेर ध्यान हाड. एकदम शांती मेवतली आंगाक आनी मनाक शांती मेवतली. सॉरी, फकत आंगाक न्ही, मनाक शांती मेवतली. बरें, एकदम बेश्टो फाटीर हो रेस्ट जा. एक फावटी एक्सरसायज केली म्हणटच आनी मागीर रेस्ट घेतलो म्हणटच एकदम बरें दिसता रेस्टाक. आतां तुजे दोन हात पळय ते हा घे आनी पोटार दवर. आनी फकत तें फिलींग पोट वयर येता, सकला देंवता, वयर येता, सकला देंवता. तें फकत फिलिंगान राव तूं आनी कांय करिनाकाय.
पोट मातशें हार्ड खंय दिसता जाल्यार मातशें सांस सोडटाना मातशें सॉफ्ट कर तें पोट. आनी मागीर ती हात सायडीक काड आनी फकत थोडो वेळ बेश्टो सारको रिलॅक्स जा. कांयच करिनाका, सारको रिलॅक्स. मागीर हांवें एक दोन बेश्टे सांस घे, मातशे डिपर सांस घे. बोटां आनी पांयाची बोटां, हाताची बोटां मातशी फ्लेक्स कर, बेश्टी हालय मातशी. आनी तुजे पांय स्लोली स्लोली सुशेगाद वयर हाड. उजव्याक टर्न कर. दोळे उगड आनी आमी बसया. देव बरें करूं. हांव येता की तुमकां ही क्लास एकदम बरी लागल्या. तुमकां बरी लागल्या जाल्यार सोकला डिस्क्रिप्शनान थंयसर सोकला मेसेज धाडात की तुमकां बरी लागल्या, की तुमी प्रॅक्टीस कोत्ता. सबस्क्रायब बटन आहा तो दामात आनी म्हाका हें दी की सांगात की तुमकां ही क्लास बरी लागल्या. सो म्हज्यान तुमकां आनी क्लासी करूं येता तुमकां बरी लागल्या जाल्यार. आनी म्हाका चड उमेद आनी हांव एकदम खोशी कोंकणीन आनी क्लासी तुमकां धाडूंक. हांव येता की सगळें तुमचें सगळें बरें आसूं. देव बरें करूं.